पाणी भरलेलें आसता ते पाणी सकयल झूप करून वचना आनी ते नालो आहा तो सगळो नालो क्लीन करपाक लागून वर्सान वर्स क्लीन करपाचें आसता पूण ते कोण करिना तेन्ना ते नालो बेगीन बेगीन आमकां हो फुडलो जो सकयल रेल्वेचे जे कान आहा तो ल्हान आहा आनी ते उदक बेगीन फुडें वचना आनी मसुंदे कडेन थंयसर सगळें ते आतां बंद केलां सगळें हें घालून तेन्ना ते उदक सगळें सकयल वचना तेन्ना हेजी कितें तरी वेवस्था करपाची मागीर आमी सारकें शेत करूंक शकता। शेत लावपाचें म्हटल्यार आतां हांगासर आमी 50-60 वर्सां जालीं हांगासर शेत लायता। जनता क्वॉर्टर्सा पासून ते हांगासर हांगासरले सगळे स्थानीक लोक शेत करताले। आतां थोडेशें उरलां तेचे फुडले सगळे ते झाडां बिडां वाडले आनी सगळे त्रास जाला ते लोक करूंक तयार ना तेन्ना हांगासरले जे हे आमी शेतकारी आसा ते सगळे 50च्या वयर 60 वर्साच्या वयर सगळे काम करतात। भुरगे कोण तयार जायनात तर भुरग्यांक जर हांगासर सोय जाय जाल्यार बरे भाशेन शेत करूंक मेळ्ळें जाल्यार तांकां प्रोत्साहन दीत जाल्यार आनीक बरें शेत जातलें हांगासर। तर 50 वर्सां आमी चालू आसा आमचें शेत। आमकां न्ही तसले कितें त्रास जावंक ना फक्त आमकां ते पाणी सोडपाकूच आमकां त्रास जालो न्हू ते पाणी गेल्या शिवाय आमकां हें पाणी सोडूंक मेळना जालें न्हू हें शेतांतलें ते साफ करूंक ना न्हू तें तशेंच उरलें न्हू आमकां मागीर हें सोडूंक मेळोंक ना पुलाचे सगळे ते हें माती काडली फातर काडले आनी ते पुलां हितून उडयले ते व्हाळयेन उडयले त्या बरोबर ते उदीक वचना जालें न्हू गटाराचें ते म्हणून आमी मागीर खूब सांगलें सुद्दां म्हटल्यार कोणीच आयकूंक ना न्हू मागीर आमी वचोन तें काम केलें आनी आमकां दाजी आतां 12 वर्सां जालीं वचोन आमी दाजीक मेळटा दाजीन आमकां उतराचेर आमकां ट्रॅक्टर हाडून दिल्लोच आसा आनी कितें आज 12वो वर्स की दाजीन आमकां हो ट्रॅक्टर दिला। आमचे जे हांगासरले स्थायी जे आसा सगळे जे आमचे शेतकारां आसा तांकां तो 12 वर्सां जाली तो न चुकता दिता आमकां। आमी जेन्ना केन्ना रिक्वेस्ट करता तो तेन्ना आमकां एका हाकेन सांगता हय आपूण करता म्हणून पूण केन्ना डिले जाता कित्याक हांव हांगासरलो जो आमचो MLA आसा ताका रिक्वेस्ट करता की हांगा जो WRDचो नल्ला आसा तो हांगा पास जालेलो आसा तो खूब वर्सां जाली तो क्लीन करूं ना त्या खातीर उदक जे आसा ते रिटर्न परत शेतान येता तेंका खातीर तेच्या खातीर कितें हांकां प्रॉब्लेम जाता उदका खातीर हांगासरले आनी डिले जाता मागीर तांकां फुडें काम करपा खातीर सुद्दां। सो हांव MLAकूय रिक्वेस्ट करता की मातशें तेच्यान लक्ष घालपाचें। हांव दाजीक देव बरें करूं म्हणटा की आमकां तो असोच आमकां सपोर्ट दीत रावपाचो आनी हांव सगळ्यांक हांगा देव बरें करता। देव बरें। गेले म्हाका दिसता 12 वर्सां आमी हांगची जी हे 12वें वर्स आमी हांगचे जे शेतकरी आसा तांकां आमी हो ट्रॅक्टराची एक बारीकशी सेवा तांकां पुरयता। आज हें वास्कोतलें एकूच शेत उरलां वास्को म्हणटा ती आनी शेतां ना आनी ती जी हांगची शेतकरी आसा ती फॅमिलीज इतली मेहनत करून हांगा तें शेत लायतात आनी पारंपारीक जी ट्रेडिशन आसा तें तांचें तशेंच तांणी दवरलां आनी तें ट्रेडिशन पारंपारीक दवरपा खातीर आमी तांकां एक खंय तरी हातभार लायता। हातून आमी कितें व्हडलें करना पूण तांकां खंय तरी बारीकशी मदत जावची म्हणजे आज तांणी मॅन्युअली करपाक गेले जाल्यार आज जाणटी मनशां आसा भुरगीं आज भायर जॉबाक वतात सो तांकां त्रास जावचो न्ही कमी त्रास जावचो न्ही म्हणून ही ट्रॅक्टराची सेवा आमी तांकां दिल्या। तांचें बरें आरोग्य अशेंच उरचें आमी मागता कित्याक ही सगळीं जाणटी मनशांनी पारंपारीक पयलीं पसून शेत रोयलीत आयिल्लीं आसा आनी आमी तांकां मुद्दम कित्याक सपोर्ट करता की आज अशी परिस्थिती आसा की एग्रीकल्चराक चडांत चड आमी वाव दिवपाची गरज आसा। आज सगळ्या कडेन रिसेशन आसतना अशे जे पारंपारीक लोक फुडें येतात तांकां आमीच न्ही जाल्यार सरकारान पसून खंय तरी मदत करपा जाय तांकां सारें घेवपाक नाल्यार ट्रॅक्टर पुरोवपाक हे सरकारा कडल्यानूय तांकां येवपा जाय अशें आमकां दिसता। आनी हाजे फुडें हे जेन्ना उलो मारतले आमी सगळे तांचे बरोबर उबे रावतले। हांव देव बरें करूं म्हणटा रोशना आनी गिरीशाक जे म्हजे फाटल्यान सदांच लागतात बेगीन हाडया ट्रॅक्टर म्हणून आनी तांचो इतलो फोर्स आसता डेली की एकदां बेजार पसून येता पूण ती दीस रात म्हाका हें मारीत आसता पिन मारीत आसता। तशेंच हे लोक सगळे हे आमचे लोक आनी आमकां खूब आदार केला पॉलिटिकलीच म्हणून न्ही पॉलिटिकलीच सगळें जायना पूण ह्या लोकांनी म्हाका हरशी पसून खूब आदार प्रेम दिला आनी तेच प्रेमाचें प्रतीक जावं एक आमचें एक रीण कशें एक तें आमी तांकां एक परतफेड म्हणून एक बारीक